परत परत संरचनात्मक घडणुको घडिल्ल्यान सुरक्षेचो हुस्को उपराशिल्ल्यान दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान मडगांव बाजारांतल्या डायस इमारतीचो धोकादायक भाग मोडपाचो आदेश दिलो। पीडब्ल्यूडीच्या तांत्रीक तपासणी अहवाला उपरांत पावसाळ्याच्या मोसमान ही कारवाय प्रतिबंधात्मक आसा अशें अधिकाऱ्यांनी सांगले। पण फकत काय भाग मोडलो म्हण जातले? वाठारांत आशिल्ल्या पोरण्या इमारतींचें कितें? लोकांक प्रस्न पडला। नाव दत्तमल। आतां आमी आसात ते मडगांव जे मार्केट आसा, मडगांव मार्केटां आसात आनी आमचे फाटल्यान ती बिल्डींग दिश्टी पडटा। ह्या बिल्डिंगेचे 6 म्हयने पयलीं जो स्लॅब आसा वो पडलो, जो जिनाचो पार्ट आसा वयर चडटा तो पडलो आनी हेजे खातीर ही बिल्डींग जी आसा ही अनसेफ आसली। आनी तेजे नंतर जेन्ना तो पडलो तेजे वेळार एक गाडी डॅमेज केली तेणी, बायकूय डॅमेज केल्यो आनीक एक मनशाचे पडून एक बायक इंजर्डूय जाल्ली आनीक ते जातर एक तेजे नंतर आनी एक फावट पडलो। आनी आज सद्याक जे सावथ गोवाची कलेक्टर आसा हेणे आज पयर एक लताकडे बिल्डींग सद्या पार्ट जिना पार्ट आसा तो उडयलो, आज राती ह्या बिल्डिंगेचो पार्ट आसा तो उडयलो। आतां आमी म्हणटात की पार्ट ओडून जो जिना उडयल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, ती बिल्डींग सेफ आसतली आनी फाल्यां कदाचित जर दुसरो पार्ट कितें पडलो जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो ते? आतां तुमी पळयतात की हें मार्केट येद व्हडलें आनी भव्य मार्केटांत जर अशें जालें फाल्यां कोणाचेर पडलें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतना? गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।